सुरवातेक आमी गीत घेवया A30 पेज नंबर 15 सोर्वेस्पराची सेवा करात आमी तिसरो श्लोक गायतले Sorvesporak wakarnat pava poinino Devachena voirkarnat soglia porzano Dogoliami dacio shelio Moi pasantorun sambalolio Dace mokaria toam todio Amita tolok daci porza तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवंक Tukaj dev kurpa div बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूंक Tumshi sove aso प्रितीच्या इश्टानो आयज पास्कांचो चवथो आयतार आनी आमच्या दोन प्रांतांत आमी सिमिनारीक भेटयलोलो आयतार आमी पाळटाव आनी आयची तिनी वाचपां आमकां कोलीत कोत्ता जेजू आमचो गवली आनी आमी ताच्यो शेल्यो द लॉर्ड इज आवर शेपर्ड एंड वी आर हीज लवींग शीप आनी जेजू आमकां सदांच बरी वाट आमकां तो दाखयता आमकां जिविताची वाट तो आमकां दाखयता आनी आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास कोत्ता जेजूचो तालो आयकूंक टू लिसन टू द वॉयस ऑफ जीसस जेजूचो तालो ओळखून घेवंक टू रेकग्नायज द वॉयस ऑफ जीसस आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आनी आमच्या दिसा दिसपोट्या जिवितांत सोबार पावटी आमी इयरफोन्स घालता आमी इयरपॉड्स घालता आनी आमी जायते आमी आयकता न्यूज आमी आयकता संगीत आमी आयकता आवर फेवरेट सॉंग आमी आयकता पूण देवाचो तालो आयकूंक आमी विसरता तर आमी देवा लागीं आमी माफी मागुया आनी आमी पातकी म्हूण वळखून घेवन आमी सोगलीं म्हणुया हांव पातकी सो पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव गुन्यांनो म्हजो गुन्हा उचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासत बागेन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदितांनी भोगता आनी तुमकां भाव गुन्यांनो म्हजो सरस्परा देवा लागीं विनातुकरा म्हूण प्रार्थना मागता सो पदवेदा देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen Kyrie eleison Kyrie eleison Christe eleison Christe eleison Kyrie eleison Kyrie eleison Moi madevak un sorgiani shati dacha ishta sosari dacha tor voi bova pasot amituka wakarta Moi madevak un sorgiani shati dacha ishta sosari Somia Jesu Christa Baba Chai Klatspota Somia Deva Deva Chishili Tu Sonsarachi Papkatai Amchi Kaklut Kaklut
तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवाक, उंचोळखी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता. Eklos tu povit, eklos tu ishmor, eklos tu pormeshmor. Moima devak, unsorgi ani shanti, tacha ishta sansari. प्रार्थूया. देवा आमच्या उमोर बापा, तुज्या नांवान सासणाच्या जिविताशी आमकां चलोवन व्हरूंक जेजूक तुवें तुज्या शेल्यांचो गोली करून धाडलोय. ह्या शेल्यांच्या हिंडान चोर मनशाक एकठांय जावची आनी सासणाचें जिवीत सुबावपणांत तांकां मेलचें म्हूण जानवायेन आमी मोगान तुवें थारायलें. तो सोमेज मनशाक आनी हें बऱ्या गोवल्याच्या हिंडान भितर सरूंक, ताचो तालो आयकूंक, ताच्या फाटल्यान वचूंक आनी जिविताचे जोरीशी पावूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेरगा तावन फुडें वचून पावलू आनी ताचे पिसेदेचे आंतोकेक पावले आनी सोनवारा दिसा देवस्थानान भितर सरून थंय बसले. सभा सोमतोच जायते जुदेव आनी देवाक बसपी नवशीज पावलू आनी बार्नाबासा फाटल्यान गेले आनी ताचे कडेन उलोवन पावलून आनी बार्नाबासान देवाच्या देण्यांक तीर रावूंक तांकां धीर दिलो. दुसऱ्या सोनवारा ओगलें उणें आख्खें शार देवाचें उतर आयकूंक एकठांय जालें. इतली उरपूंच पळोवन जुदेव लोक नाटकायेन भरलो आनी निंदा करून पावलू सांगतालो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलून आनी बार्नाबासान खालचीदारपणान म्हणलें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवडूंक घेतात देखून आतां आमी विदेशाचे वाटेन चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फरमायलां. प्रितमेच्या शिमापुर्यान तुवें तारण पावोवचे खातीर राष्ट्रांचो उजवाड हांवें तुका नेमला. हें आयकून विदेशी कुशाल जाली आनी देवाचें उतर ताणें मान आनी सासणाचें जिवीत जोडूंक आदी फुडें नेमलोली आसली तितल्यांनी बावाट दवरलो. हे पोरी देवाचें उतर सगळ्या गांवांनी शिपडटालें, पूण जुदेवांनी थोडे भक्तिवंत आनी उंच कुल्याच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचामोल केली आनी पावलून आनी बार्नाबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतले भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपल्या पांयांचो दूल फाफडून इकोनियेक गेले, पूण शीस कुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान बोल्ले. देवाचें उतरे. देवाचे वडकार. आमचो जबाब.
ताजी पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. म्हणुया, ताजी पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोडगितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब, ताजी पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येयात तर ताचे मुखार, आमा समेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब, ताची पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. तो गवळी आमी ताज्यो शेडयो, मोयपासान चोरूंक सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब, ताची पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माये मोग सासणाक उरतो. ताच्या उतरांचेर विस्वास आमचो, पिणकेचे पिणकेंत तो विस्वाशी. जबाब, ताची पोरसां आमी ताज्या हिंडांतल्यो शेडयो आमी. प्रकाशणेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवान कोणाच्यानूच मेजूं नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपोंच पळयली. सगल्या देसांचो, कुळांचो, परजांचो आनी भासांचो लोक दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासणां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हाका म्हणलें, हो लोक निश्ठूर दुमाळ्यांतलो सोलामोती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. ह्या पासत तीं देवाच्या शिवासणां मुखार आसात आनी ताच्या मंदिरान दीस आनी रात ताची सेवा करतात. शिवासणार बसला तो आपल्या आसऱ्याकाल तांकां सांबाळटलो. तांकां आनीक केन्नाच तानभूक लागची ना. न्हय म्हूण उणेंत आनी कडक गरमी पर्यंत लागची ना. कित्याक शिवासणांच्या माजार आसा तो मेंढरो तांचो राखणो जातलो आनी तो तांकां जिव्या उदकाच्या जोरी सोरशें व्हरतलो आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं सगलीं दुकां पुसून काडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या मेंढऱ्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून मोलें, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां
ती कधीच इबाड जावची ना आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून वचचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिलात. तो सगल्या परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, जेन्ना हांव 8th स्टँडर्डांत आसलेलो तेन्ना म्हाका पाद्रीपणाचें आपोणे फावो जाल्ले. आनी म्हाका खोशी आसली ऑल्टो बॉय जावंक. आनी हॉलिडे दिसांनी हांव सदांच मिसाक वेतालो. देवाचें उतर आयकूंक न्हय, वो मिसाच्या मोगाक न्हय, पूण ऑल्टो बॉय जावंक. हांव दुसऱ्या भुरग्यांची पासून झगडटालो ऑल्टो बॉय जावपाक. तांची नांवां हांव कॅन्सल करतालो आनी म्हजें नांव हांव थंय बरयतालो ऑल्टो बॉय जावंक. दॅट वॉज द क्रेज आय हॅड टू बी अ ऑल्टो बॉय. आनी एका दिसा एका मिसांत हांव ऑल्टो बॉय आसलो, सायडीक उबो आसलो. त्याच दिसा एक थॉट म्हज्या मतींत आयलें की एक दीस तूं आल्ताराच्या मोदी येवन मीस भेटयतलो आनी देवाचें उतर तूं परगट्टलो. एक दीस आल्ताराच्या मोदी येवन तूं एक मीस भेटयतलो आनी देवाचें उतर सगल्यांक तूं परगट्टलो. प्रितीच्या इश्टानो, त्याच मिसाच्या टायमार आनी देवाचो तालो हांवें आयकलो. देवाचो तालो हांवें वळखून घेतलो आनी देवाचो पाटलाव करूंक हांवें निश्चय केलो. आनी आयज हांव ह्या आल्ताराच्या मोदी रावन हें मीस भेटयता आनी सगल्यांक आनी तुमकां देवाचें उतर हांव परगट्टा. प्रितीच्या इश्टानो, आमी आमच्या दिसपट्या जिवितांत देवाचो तालो आमी आयकताव काय? Do we listen to the voice of God or do we listen to our own voice? जायते पावटी आमी इयरफोन्स घालतां, एअरपॉड्स घालतां. आमी आयकतां, आमी न्यूज आयकतां, आमी गजाली आमी आयकतां, पूण देवाचो तालो आमी आयकताव काय? आनी आमी देवाचो तालो कशे भाशेन आयकूंक जाता? पयले सुवाते मागण्यांतल्यान, थ्रू प्रेयर, मागण्यांतल्यान आमी देवाचो तालो आमी आयकूंक जाता. दुसऱ्या सुवातेर पवित्र पुस्तकांतल्यान, थ्रू स्क्रिप्चर, देवाचें उतर वाचून नियाळ करून आमी देवाचो तालो आमी आमच्या जिवितांत आयकूंक जाता. तिसऱ्या सुवातेर मिसाच्या बलिदानांत, मिसाच्या भेटेंत आमी देवाचो तालो आयकूंक जाता. आनी वेगवेगळे भाशेन आमी देवाचो तालो आमी आयकूंक जाता. आनी जेन्ना आमी देवाचो तालो आमी आयकता, when we listen to the voice of God, देव आमकां सासणीक जिवीत दिता. प्रितीच्या इश्टानो, जायते पावटी आमी मागणे करूंक आमी फाटीं सरता. ड्यू टू आवर लेजिनस, टेस्ट करूंक आमी विसरता. ड्यू टू आवर फेवरेट सिरियल्स ऑर स्पोर्ट्स आनी मोबायलाचेर आमी जायतो वेळ, टायम आमी वेस्ट करता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां भाग्यवन पावलू जेजूचो तालो आयकतूच तो जेजूचो पाटलाव करता. परगटणार तो जाता. न्हयच फकत जुदेवांक पूण विदेशी लोकांक तो देवाचें उतर परगट्टा. आनी त्याच भाशेन जेजूचे सीज, जायते सीज देवाचो तालो आयकतकूच जेजूचो पाटलाव करूंक ते फुडें सरतात. आनी जेन्ना आमी देवाचो तालो आमी आमच्या जिवितान आमी आयकता, आमचो भावार्थ, आमचो बोरवासो आमी थीर करता, आमी घोट करता. आयज आमी संवसारी घोवल्यांचो आमी तालो आमी आयकता.
संवसारी वस्तू आमकां वडून व्हरता आनी आमकां देवासून पयस व्हरता. भागीवन इनास लोयोला अशें म्हणटा, जो मनीस जाणो जावन देवाच्या उतराक कान दिना, देवाच्या उतराक मान दिना, देवाचो तालो आयकना, तो मनीस आपले क्रिस्ती जिविताची खुशालकाय ओगडायता. जो मनीस जाणो जावन देवाच्या उतराक कान दिना, मान दिना आनी देवाचो तालो आयकना, तो मनीस आपल्या क्रिस्ती जिविताची खुशालकाय ओगडायता. जाणो जायात, ऑलवेज रिमेंबर, संवसारी गोल्यांचो तालो आमकां धादोशी करिना. देवाचो तालो, जेजूचो तालो आमकां धादोशी कोत्ता, आमकां घोटाय दिता फुडें वचूंक. तर आयज आमी मागुया. कित्याक जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां सांगता, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकता आनी हांव तुमकां सासणीक जिवीत दिता. तर आयच्या मिसांत आमी मागुया देवाचो तालो आयकूंक, देवाचो तालो वळखून घेवंक आनी हेंच करून आमी सासणीक जिवीत आमकां मेळूंक देवाची कृपा आनी बोल आयच्या मिसांत आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावात आमी उचारुया. सोत मानता देवा, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पिकणीच्या रोचणारांक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो, आंकार मारयेताय सोलमलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चल्लो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यांत आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सोबीत, भोगतांचो एककार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचेर जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू बऱ्या गोल्यांचो बऱ्यो शेल्यो जावंक जो संदेश आमी घेतला तो जिवितान पावलूंक देवाचो आदार आमी मागुया आनी आमची थोडी मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोवल्याची देख घेवन आपल्या हातान घातलोले पोरशेक देवाच्या उतराची सुफोर्ती घेवन आपल्या सेवेच्या फुडारपणा वरवीं नीत मार्गान तांकां चलोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमचो देश कारबार चलयतल्या आमच्या बावडत्याच्या आनी एक खास तरेन आमच्या गोंयच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलोल्या नागरिकाची आनी तशेंच जमीन दोरतऱ्याची आनी तातूंत आसलोल्या गिरेस्तकायेची फावो ती जतनाय घेवंक जबाबदारीन आपली पावलां मारूंक तांकां केरीत उजवाड आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोता तुका. आमच्या आकारणेच्या घरांनी पाद्री जावंक आकारणी घेतल्यांनी आनी तांची आकारणी करतल्यांनी जेजू बऱ्या गोवल्याची देख घेवन आयच्या काळाक फावो तसले यादनीक तयार करूंक वावरूंक आनी आकारणी घेतल्यांनी जेजूच्या काळजा सारके यादनीक जावंक तोकोस घेवंक पवित्र आत्म्याची कृपा तांकां मागुया.
जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमी गोवल्या शेलयांनी आतां कात दिवन पवित्र सोबेचो वावर एकचारान आनी सहभागीलपणान फुडें व्हरूंक आनी हे वरवीं परिशोदीक मन आपणावंक पावलां मारूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. दयाल देवा आमच्या मागण्यांक सदांच तूं कान दिताय देखून आमी तुका आर्गां दिता आनी कितें मागलां तें तुज्या उदारपणांत आमकां फावो कर आनी आमी सहभागिलीपणांत आमच्या मिस्सांव फुडें व्हरूंक आमकां कृपा आनी आशिर्वाद भर. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी कित घेवया C10 पेज नंबर 32 भावा भयणी बापाक भेटोवंक. भावा भयणी बापाक भेटोवंक बांगाय नाका रोपे नाका. आपल्या काळजा सोवे वोपोवंक जेजू तुजे काळीज मागता. आयच्या दिसा आख्खी जिणेंत देवा खुशी करीस लेगून. मोगान वेगून जिवीत सोडून जेजू तुजे काळीज मागता. जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता. जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता. म्हज्या भाव आनी भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा पास्कांच्या संभ्रमदा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत जावंक. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो येवन तुका दिसान दीस भेटोवंक. आमच्या ओस्कोत सोयबांत नवे जिविताचे बोल वाडोंत वचूंक आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सवकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उंतोम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वत्या दोबाज्यान आमी कोची. कित्याक जेजू जालो आमच्या पातकांची बोली तोच तो दुलोप निरंपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सो दरबार निरंतरी गायता तुज्या मुखार. Povid, povid, povid,
सोय सोय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका सोय उसळगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ह्या पवित्र देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन खोश मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोले, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच पोरी जेवण जातोच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोले, तुमी सोमेस घेयात आनी हातांतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कलराचे हें रगत पातकांचे बोक्सोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावा ताचो गट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाचितले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपोवणी उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा, आख्या प्रितुमेच्या विस्तारलेले तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी लियांव चौदावो आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी कार्डिनल फेनराव आमच्या गोली बापा, सिमियांव आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञीक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेलेल्यांत त्या आमच्या भाव भयण्याची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोटीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुज्या पोलजोरीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भागिवंत जुजे, भागिवंत दोमदुता आनी सौकाली तुका मानवल्यांत ते सगल्या भोगता बराबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सोन वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोले ते प्रार्थन आमी सगलीं म्हणुया. आमच्या बापा सगीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशायेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन
सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुताक मोले तुमकां शांती दवरता. मोदी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेलीस संवसाराचे पाप काडटा ती शेल्यांच्या जेवणाक आपयला ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D42 पेज नंबर 71. तुजेच फाटल्यान येता हांव जेजू. Soda
राहतोया. सासनाच्या गवल्या आमच्या मोगाल बापा, तुझ्या हिंडांचे तुझी दोयाल दिश्ट घाल. तुझ्या पुताच्या होम केल्ल्या मेंढराच्या अमोलीक रोगतान तुवें आमकां सोडयलाय आनी तेच ताच्या रोगतान आनी कुडीन तूं आमकां पोसताय. जो संवसारान पाप काडटलो मेंढरो आनी तुज्या नांवान आमकां राखतलो बरो गवली जावन आयलो, तोच स्वर्गार मोहिमेवून मेंढरो आनी गवली जावन आमा सोमेस्तांक सासनाच्या जिविताची जोरीशी व्हरूंक धादोशी करूंक आमकां मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगलीं बसात. पयली सुवातेर हांव दिनवासता आमचे फादर जेसन मोंतेरोक. ताणें हे आमचे पासत मीस पेटयलां आनी देवाचें उतर ताणें आमकां परगोटलां. थँक्यू फादर. ते भायर हांगसर आमचे बरोबर वावुरतले साकिस्तांव देल्फीन आनी हेर आलिसांद्र ते आसात, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. बाकीचीं जीं आमचे बरोबर वावुरतात तांकां सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे वॉलंटियर्स आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमचो कॉयर स्टिशा आनी तांच्या सांगात्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दया मिडियाचो वावर करता तिकाय आनी तुमकां सगल्यांक, कित्याक तुमी आमकां हांगसर येवन हो जागो पवित्र करीत आसात, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. पूण जायतो लोक आमचे मीस आख्ख्या संवसाराक आयकता, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमची मिसां तुमी जाणात आयताराची सकाळची 3, 7 आनी 8 आमचे भाशेन, 9:15 मीस इंग्लीश भाशेन. हेरा दिसांनी सोमार ते सोनवार दोनूच मिसां सकाळची आसतात, 7 आमचे भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन. दर म्हणजे 6 तारखेर सायबाच्या कपेलान ह्या रस्त्यावयल्यान गेली म्हणटूच पेट्रोल पंप मेळटा, ताचे फुडें मातसो गेले म्हणटूच दावे वाटेन एक धाकटें सुपुल्लें कपेल आसा, थंयसर गोंयचो सायब आसतालो. ताका लागून तो जागो पवित्र जावन आसा. खूब लोक थंयसर येता. आतां सुमार 500 ते 600 लोक पर्यंत येतात थंयसर. म्हणून थंयसर मीस जाता दर म्हयन्याचे 6 तारखेर. पूण 9 आमी पवित्र पुस्तकाचेर आदारलेलो तियोस घेता. मातसो नियाळ कोत्ता देवाच्या उतराचेर आनी त्या उपरांत मागीर 10 आमी मीस घेता. वेगळी येना जात जाल्यार तुमकां जागो मेळ्ळो ना, कित्याक सगलो लोक आदीं फुडें 8:30 येवन बसता आनी मागणी करतात. तुमकां सगल्यांक दिनवासता. आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सोरेस्पो तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सदांकाल आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचुया देवाचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे कालीस सगळेच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. हे पासर बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देणे खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती आमी मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनोती ती शाती पावय म्हूण आमी मागता. आनी स्वता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाकांटाव. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. K5, पेज नंबर 141, मोर्नाचे निदेन तुलो.